कर्णस्वर्णविलोलकुण्डलधरामापीनवक्षोरुहां मुक्ताहारविभूषणां परिलसद्धम्मिल्लसम्मल्लिकां लीलालोलितलोचनां शशिमुखीं आबद्धकाञ्चीसृजं दिव्यन्तीं भुवनेश्वरीं अनुदिनं वन्दामहे मातरम्। आनन्दाश्रमशिष्याग्र्यं स्वानन्दाम्बुधिमज्जितम् आनन्दाश्रमिणं वन्दे परिज्ञानाश्रमं गुरुम्। ॐ श्रीगुरुभ्यो नमः। श्रीभवानीशङ्कराय नमः। श्रीमात्रे नमः। खंचे उत्सव निमित्त एक धर्मसभा आचरण करताना आमकां मस्त प्रसन्नता जाता असं म्हणून एक औपचारिक म्हणचें आसता आनी प्रायः आमकां अर्थांतूं सत्यतया सुद्दां तशें म्हणूं जाता। जाल्यार ह्या निमित्तान कलेक हो कार्यक्रम आयोजीत जाला हाजी आमगेल पट्टाभिषेक वर्धंती इतल वर्सां आमी म्हणटा आयल्यान ती आमकां कल म्हूण काय म्हूण कळना। जाल्यार आज वस्तुतः प्रसन्नतेचो अनुभव म्हाका जाता आसा। ही कली एक उपलब्धी म्हूण न्हय जाल्यार हें एक प्रत्यभिज्ञा म्हूण येद अनुभव गुरूंगेले सामर्थ्याचें। आमी गुरूंक सामर्थ्य दिनात, तांगेलें सामर्थ्य कसलें आसा थोडे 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 आमकां कोळ उसूर जाता, तांणी प्रकट करचें ना। देवाल अनुग्रह वाडना, अनुग्रहाचें देवाल स्वरूप आमकां तें कितलें मोठाक कळटा, कितलें प्राप्त जाता, आमगेल अर्हता म्हण येद वाडता आसा। कसली एक प्रतिबंध आशिल्ली प्रारब्धवश आसा अथवा पुरुषार्थांत कमी जावन आसा तें वता आसा ती म्हण एक लक्षण कले आसा। वस्तुतः एक आनंदाचो अनुभव जाता आसा, एक कृतकृत्यतेचो अनुभव जाता आसा। धन्य हांव, धन्य आमी म्हणून। आनी कल सांगच तुमकां गुरुभजन स्तोत्र हाजेर मस्त स्वाध्याय केला आमी, अर्थ जातालो। आतां ताचो गूढार्थ म्हणटा ती प्रकट जाता आसा। अर्थ कशी जाता, अत्यंत लौकिक दृश्टांत सुद्दां न्ही, घटने दिवन आमी सांगू जाता। पयलें दुसऱ्यांनी सांगता पडटालें आनी ह्या ना फुडें तशें पळयल्यार गुरूंक गेले आनी परंपरेचे उत्कृश्टचे एक अभिप्राय आशिल्लो। गुरू देव कसले फरक ना। आतां देवाल कशें की गुरूंक गेलें, सो वॉट। अगोर अगोर गुरूंक गेल महिमा कशी कशी ते अनुग्रह आमकां प्राप्त जावचे आसूर जाता ताका गुरू म्हणटा ती। सो ताजी ओ ओ ओ ओ हा म्हण अनुभव सूर जालो। प्रथम 3 वर्सां 1997चे उल्लेख केलो। प्रथम 3 वर्सां त्रास आशिल्लो। आतां ते प्रारब्धाचें आशिल्लें, वातावरणांत एक फरक हांगा येना फुडें, कलकोरका म्हूण कळना, आपणालें एक असमर्थता इत्यादी कले आसा तें। अगोर तें एक निवारण केल्लें, तें अनुग्रहानेच वचुलें जाल्यार अनुग्रह म्हूण समज अनुभव जायनाशिल्लो। 2004 म्हणटा ती व्हड कोळ सूर जालें, एक विचित्र मालिन्य आशिल्लें तें वचना फुडें 2003 तूं वस्तुतः कोळ सूर जालें। मागीर मस्त घटना जाली इत्यादी बरे बरेंची आनी सामाजीक स्तरार तुमकांय गोत आसा 2005 तूं आमकां कार्ला वचो अवकाश मेळ्ळो। विधानपूर्वक खुशीच जाताली आनी त्या वेळार कल्ली एक पद्दती आशिल्ली
प्रश्न मार्गान सगळें चॅक करचें देवी शर्माक आमी घेवन वचुलेली. कितकी विशय आयले आजू लेख कोर नसो फाव आसा जाल्यार ह्या दिवस विशेश केल्यार आनी खुशी जाता म्हाका म्हणून करता. आमी बसले आनी ते प्रश्न घालूंक आनी तो सांगता आसा आमी श्री आसा श्रीयंत्र आसा म्हळ्यार दुर्गा परमेश्वरी आसा भटमाम श्री कल्याण ना आसा. चंद्रोदय जाल्यार दुर्गा जाल्यार हांगा शुक्रोदय जाल्यार यंत्र आसा. भटमामाका पयलें आनी ताणें तो यंत्र घेवन आयलो. प्रथम दर्शन जाल्लें बट त्या वेळार थंयच काम जालें. 2 वर्सां नंतर आमल्याक तें आमी हाडलें. तशीच मागीर स्वाम्यांगेल कुडांत वचना फुडें ते भितर एक कूड आसा प्राय तें बंदच आसता आनी आमी वचुलेले तावळी 2005 तांतो गोदरेजीजन आशिल्ली एक स्टोर म्हूण आमी लेखिल्लें आनी कल ताचे पयलीं आयकलेलें विंगड कुडांत आनंद आश्रम स्वाम्यांगेल फोटो आसा सेवा सप्ताकान वचून आनी ती कारला वचुलेले लोकांक समज कळटा. थंय पादुके आसा ती कलकी आमकां एक अशी इम्प्रेशन म्हणटात जालेलें उतरांतून त्या कुडांत बसतालीं कली सांगिल्लें आसका. सो वटायर स्वाम्यान थंय बसून अनुश्ठान करचें आशिल्लें. आमी सांगता आशिल्लीं खंय ते सान्नू कुडांत आमी उबरलेले तावळी त्या कुडांत वचून आयलीं फोटो नाशिल्ले. ह्या कुडांत उबरलेले तावळी देवेश्वरान ना म्हणटा हांगाच आसकलकी. आनी आमी पळयता आसा ते संपूर्ण शरीर थर्र जाता आसा. प्रश्न घालचे आनी अशें उबरला आशिल्लें ताका सूक्ष्मता ताका कळटालें. हांगा कळतना नागाच्या स्मतान हात थंय जाता अशें जाल्लेलें. थंय एक विलक्षण शक्ती आसा आनी ताणें म्हाका परत नेमगेल हांगा बसतालें की थंय बसतालें तावळ म्हाका कळ्ळें एक गोतस आशिल्लें थंय बसतालें म्हाका म्हण येतालें. मागीर कळ्ळें वस्तुतः त्या कुडांतूच बसतालीं आनी कोणाक तितलें एक सौभाग्य आसा. यंत्र पूज जायना फुडें आपणाल पूज जायना फुडें ते पर्द काडून आरती करतना त्या सायडार थानू आतां आमी खंयच्या कुडांत वतात स्वाम्यांगेल कूड थंय थानू लोक आरतीयन घेतालीं दर्शन करतालीं. सो तशी विंगड माध्यमान दाखोवन दिवंक पडलें गुरूंक आपणाल एक आंशीक कलेक सामर्थ्य इत्यादी आसा ताजें भारी कौतुक ती करतालीं. आत्तां आमी म्हणू जाता वस्तुतः एक कसले श्लोक आसात हातूंत प्रकटतया ताजो अनुभव जाता आसा. दीक्षितं शिष्य मोक्षार्थे साक्षात्कृत महत्पदं दक्षिणामुखदेवांशं ब्रह्मनिष्ठं गुरुं भजे. हो निश्चय जाल्लेलो रक्षणस सोण घालना ती इत्यादी म्हणून. ग्रंथिं भित्त्वा विनिर्यान्तं वर्षन्ते गगने मृतं कोटिविद्युत्प्रतीकांशं शक्तिपुंजं गुरुं भजे. म्हळ्यार तेवे एक अनुग्रह करता आसत म्हळ्यार वस्तुतः रोमांच जावचें जाता आसताचें आनीक. सो तशी एक प्रत्येक स्तरार तांगेल वात्सल्य पूर्ण अनुग्रहाचो कसले अनुभव जाता आसा. कृतकृत्यतेचे अनुभव जाता आसा आनी व्हड एक भार म्हजेर घाल्या म्हणून दिसना. तुमी जें सांबाळून घेता आसता तें म्हाका तुमी सांबाळून घेतल्यार हें सगळें तुमचें सांबाळून घेवच्यांत कसलें त्रास ना तुमकां म्हणून अशें आश्वासन मेळटा आसा. तो एक आनंदाचा म्हाका अनुभव जाता आसा आनी कसलें सांगचें. हो एक विश्वास घेवन मुखार वचका प्रत्येक साधकांनी. तातूंत अत्यंत पामर दृश्टी आसता. चलता फिरता देव वय नवे देव आसा देवाल्या उल्लो येद देवाक आयकत की ना गोतना वापस आन्सर तर मेळ्ळें गोतनाची असो. गुरू म्हळ्यार एटलिस्ट आयकत म्हूण एक कन्विक्शन आयकतात शें दिसतात पूण आनी कसलें सांगता ती आसका तो एक संतोश. ताचे पेक्षा एक प्रौढता याना फुड भक्तीन तूं गुरूल्याक तांकां कसलें प्राप्त जाता आनी मागीर गुरूंक कसलें दिवची इच्छा आसा तें एक परिपाक शीघ्र हाडका. हो
आमकां कितलेक हें जावंका तें जावंका म्हूण एक इश्ट आसता, अथवा हें मेळ्ळ्यार आपणा निश्चित हांव आनी कोणाकय त्रास दिना म्हूण एक विश्वास आसता. आमी कल्पन करूं जाता ताचे पेक्षा चड गुरूंक दिवची इच्छा आसा आनी आमकां आजून एक कळ्ळी. तें कोळ उसूर जायना पळय तें दिता आसती ताजी तयारी करून घेता आसत मेरी आनंद जातलोच की ना. We want to rise above our limitations, yes. Why? Because I feel limited. I wanted to do so many things. I am not able to. Understandable limitations. Can you imagine? You have to do much more, or much more is going to be affected, so to say, through you. Mano, the Guru knows, and he is preparing each one of us for that, Mary. What are you going to say? Are you going to jump up and down in excitement? No. Gambhiryata. Is that so? I didn't know. तशी एक गांभीर्य ताचो अनुभव जाता आसा आनी हें प्रत्येक साधकाल अधिकार आसा म्हणून आमी सांगता ती गुरु उपसत्तीन तूं सारस्वत मेरे देवाल अनुग्रह मात्र न्ही, गुरूंतले अनुग्रह शाश्वत प्राप्त जालेले एक जीव. तशें आसतना त्या गुरूंगेलो अनुग्रह प्राप्त जातना आपणाक कल मेळत म्हण न्ही, आपणांत कशें एक परिवर्तन हाडयता आसा ती गुरुशक्ती, ट्रान्सफॉर्मेशन म्हणटा ती, तें अनुभव करूं शिकता ती. आनी त्या परिवर्तनान तूं कल एक अवांछनीय असं एक व्यक्तित्वांत असो ते काढता आसत मागीर ते काडू सोडा ती. पयलीं कळना कळ्ळें मागीर तो अहंकार वळवळता असो कळतस की अवांछनीय म्हणटा ती साधकाक कळना. कळटा you know, Swamiji, I tend to worry so much. It is so bad. No, yes. Well, let's see how you can get over your worry. Okay, fine. But there are so many aspects to the personality which a sadhaka doesn't really feel are avanchaniya and should be removed. And in the process of that removal, which happens when the sadhaka surrenders, desires to become a shishya, and the Guru Shakti removes that, the sadhaka may feel threatened. Why? Because it is the ahankara. It has hoisted itself, it has established itself on these limitations. And when those limitations are being removed, if the shishya continues to identify himself with this ahankar, he is going to feel even more threatened. The 1, 2, 3, 4 पण जायना पडे यो यो म्हणटा आशिल्ली एक्चुली वचोले हाय जाल्ले म्हणटा एक अनुभव जाल्ले साधकाक कोणाक जाता, खंयच्या साधकाक जाता, खंयच्या गिरीकंदरांत बशीन साधकाक जाता जायना. सेव करता साधकाक हे लाभ मेळटा, नाजाल्यार करा ती मुखार खंय जल्म घेवन गुरू उपसती करून शुद्धीकरण जाता हें कळटलें आनी तावळ कळटलो तो कसलो आनंद म्हणून. अहंकार बी लय जाता गुरू अनुग्रहान आनी तें कळतस जितके वांट कश्ट असले सुद्दां कलकी विलक्षण आपणाक अनुभव जावचें आसा, आपणा दृश्टींतूच एक परिवर्तन येवचें आसा आनी तांतूं आनी तें ऐश्वर्य प्राप्त जावचें आसा. वस्तुतः हें आत्मवैभव म्हणून कळटा तशें जावचें आसा. हें घेवन तें घेवन ही विद्या घेवन अशी कलकी एक एकम्प्लिशमेंट्स म्हूण घेवन तें जावचें ना. आत्मसौंदर्य प्रकट जाता आसता तें जावच्याक सोडल्यार ती एक मंगलता येता, ताचो आनी अत्यंत तीव्र अनुभव जाता आशिल्ली ते कृतकृत्येचो एक अनुभव जाता असो. आनी अशी दिवसार सुद्दां म्हाका म्हणूं जाता धन्य हांव. इतलें म्हाका म्हणूं जाता जाल्यार यू आर पार्ट ऑफ इट. तुमी आसत म्हूण सुद्दां म्हाका ती धन्यता जाता आसा. स्वाम्यांक कितलो त्रास जालेलो आनी स्वाम्यांक गेले एक अनुग्रहान म्हाका बरे लोक मेळटा आसा, ती खुशीन कार्य करता आसा ती प्रत्येक स्तरार आनी एडमिनिस्ट्रेटीव असो वॉलंटियर्स म्हूण जावन आसा ती आनी कशी लोक मल्टीफॅसेटेड म्हणटा ती
ईच वॉलेंटियर आपण भजन मात्र करता है न्ही कितलीच एक टॅलेंट्स तांगेल ती खूब उत्पन्न जाता प्रकट जाता तांणी सेव केलेली मी ती आनी म्हाका समाजांतू त्या एक सहजतया कसले एक ऐश्वर्य आसा की ते वचुलेले कडेन प्रकट करूंक डेमॉन्स्ट्रेट करूंक दाखोवचें सरळ जाता वय की ना. पयलां वताली छंद भजन म्हणटा ती ताज्यानी संतुश्ट जाया ती मार आनी थोडें वाडलें. आतां आमी वता ती एक मध्यंत एक स्तर आशिल्लें चित्रापूर मठ स्वामी मेरी भजन म्हणटा तेन्ना आपण ऑडियन्साक घेवन येतात म्हणून बट ते ऑडियन्स न्हय आमगेले वॉलेंटियर्स ती एक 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 कल कार्यक्रम आसा ती और कल आमगेले प्रोग्राम्स संस्कृत असो हें आसा तें आसा दे आर कंडक्टिंग. सो अब मठ में हम हर बार थोड़ी आ सकते हैं तो देखो हम मठ को ही लेके आए हैं म्हणून आमगेले वॉलेंटियर्स हांकां आमी घेवन वचल्यार हांग येवन कसले कार्यक्रमान भाग घेवचें जाता आनी आमी सान एक रेटिन्यूक मात्र खंय घेवन वचल्यार तें आमचे मीत जायना. आमी कितले तास तेमचें सकाळीं एक आशिर्वचन करयेदा धानपार पातू स्विकार करून तीर्थ दिवयेदा सांजे पुजेन तूं हेंकले करयेदा. जो वॉलेंटियर्स येता ती ऑलरेडी इन ट्यून ती तांगेल साधना ती तांगेल गुरू सेवा विभिन्न कलकार संस्कृताचे आसा कसले आसा खंयचे विभिन्न विंगड क्षेत्रांत तूं करता ती हें एक ऐश्वर्य कोणालें गुरून गेलें करून घेता आसा ती. सो तशी पळयल्यार एक विनम्रताय येता. आय एम अ पार्ट ऑफ इट बट that part I don't want to define myself. I am a small part, I am a big part, I am part of it, that is all. I belong. And tantu the difference between the part and the whole fades because of our deep connection with that Guru Shakti. कळ्ळें. सो ते एक आनंद अनुभव जावचे आसूर जाता ना म्हूण जाल्यार म्हाका कल्की और मगल हातान कल्की काम करून घेतलें खुशी अनुभव करतनाची बगल बशेल साधकान आनी कसले सेव केले मग ही खुशी कल जाता घोटाळ जालें न्हय तशी जायना. तांगेल खुशी पळोवन आनी खुशी केन्ना जावचे आसूर जाता. यू आर स्लोली ट्रान्सेंडिंग दॅट पार्ट ऑफ इट. that belongingness will merge into I am yours, I am you. बस हें सिद्ध जाता आसा. ही मगल साधना क्षेत्र म्हणून येता सगळें खंय घेवन करचें थंय ज्यांची गुरूंगेले एक अनुग्रह जातास म्हूण पळयल्यार कितली खुशी. गिरीकंदरांत बसून कले एक अनुभव करचो विंगड हें तांगेलें क्षेत्रांत हें चमत्कार हाडयता आसत मागीर एक आनंद येताची. तो आनंद आमी गुरुचरणी अर्पण करतात तांगेलो आनंद जाल्यार एटलिस्ट आय रेकग्नायज यू इन दीस म्हणून तशी एक भावना आज हांव गुरुचरणी अर्पण करता आसा. त्या आनंदाचो आमी उल्लेख करता ती द प्रोसेस इज द सेम. अहंकार केल्लें तांतू अहम केल्लें आनी तेजें कर्ण केलें आसा मगल करणे तुगेल कर्ण जावंका वेळा पार. तशी एक प्रक्रिया इट्स ब्युटिफूल आनी तुमी करता आयल्यान ती म्हणून आमी परत तांची उगडास करतात तुमकां ताका प्रोत्साहन दियात ती तें जावचें सोडा ती हें कसलेक सूख दुख्ख आसा ताजे बरे आमी ते एक शाश्वत आनंदाचो अनुभव करचें साध्य जातलें. हें एक आश्वासन आमी दिता आसा ती कलमा आश्वस्त आशिल्ल्या व्यक्तीनेच आश्वासन दिवें वय की ना. आमकां भंय दिसल्यार तूं वच नव्हे आनी तो म्हजे पेक्षा चड कडकडत असल्या जाल्यार तांकां आश्वासन घेवचें. सो तशी एक विश्वास आस अनुभव जाल्ला म्हूण हें एक उद्गार व्यक्त करूं जाता. भिवू नाका ती कसलो तुमी सेवा केल्या ताजे विचार केलेल्या पेक्षा तुमकां लाभ मेळटलो आनी ती शक्ती कोणाकय सोडून घालना. सो ताजो एक आनंदाचो अनुभव आमकां व्यक्त करचो आसा. आनी मागीर शांतीश नायल मामाने आनी तागेले टिमाने थोडेची विडियोज अशी लायनी आतां तुमगेले इंस्टाग्रामार घाल्या खंय वेबसायटार आनी सांजे दीप नमस्कारा पयले एक अर्द तास पळयात ती तांतू
नारायण आश्रम स्वामी आयले योगपट्ट दिवच्याक आश्रम नामात ती आयली कलकी गदगद जाता आशिल्ली श्रृंगेरी आचार्य बशिल्ले आनी ह्या वातावरणाचें तांकां गोतना बट निश्चित कलकी एक प्रभाव जाल्लो सो तांणी व्यक्त केलें हें प्रसंग विंगड आशिल्लो हें चित्रापूर विचित्रापूर म्हणून जाल्यार आतां वस्तूत हें विचित्रापूर म्हणूच आमकां दिसता मोस्ट अनएक्सपेक्टेड प्लेसीस मोस्ट अनएक्सपेक्टेड व्यक्तीन थान एक सौंदर्य प्रकट जावचें आसूं जाल्यार हाका कल्मण येद हें की एक कोर्स केल्लें आनी एक बरें जालें आनी यू कॅन ग्रेड युअर स्पिरिच्युअल प्रोग्रेस म्हणून समथींग एक्स्ट्रॉर्डनरी कॅन हॅपन एट एनी टायम टू एनी साधक अधिकार हाडून तें प्रकट करचें एक सामर्थ्य से क्षेत्रांतू आनी आमी धन्य की हांगा भाग घेवचो आमकां एक अवकाश मेळ्ळा तशी एक आश्वासनां म्हाका प्राप्त जाल्या हांव तुमकां सांगता ती विश्वास दवरून आपणान तूं निश्ठ दवरून गुरून तूं कार्य करा ती त्या प्रचंड शक्तीन तूं ती केन्नाय सोण घालना सो एकात भजन करुया भजन भजनाच अर्थ केलेलो भजन क्या कहते हैं भोजन समझते हो हाँ भोजन खाना भजन इज अ लिटिल सेवन म्हणटा ती अ लिटिल सूक्ष्म इट्स अ नाइस चिल मॉर्निंग एंड इट्स अ ब्राइट सनलाइट एंड व्हेन यू बास्क इन द सन यू डोंट हैव टू डू एनीथिंग जस्ट लेट द सन्स रेज इनविगरेट यू तशी एक भजन आसता सेवन आसता कल म्हण कळना रोम रोम आका ते स्पर्श करता कण कणांत तें एक स्पंदन सूर जाता ताका भजन म्हणटा ती भजन केल्लेल मिती सेवन जाता अथवा सेवन जाल्लेल मिती भजन जाता यू फील हॅपी यू सिंग समटायम्स इफ यू स्टार्ट सिंगिंग यू फील हॅपी others may not, that's another thing, but okay, whichever. So experience that, express that, stabilize that love and the joy within. So आमी करूया आता एक भजन त्या दृश्टीन करूया सरल करूया वेळ जाला सुमार कार्य आशिल्लें
काही यमनियम करण्यासी अज्ञान पाही यमनियम करण्यासी अज्ञान ज्ञान पाही लागो तुझे पाई ध्यान दयाळा आणि न मागो मी विषयी सदा प्रेम चढले रे देवा विषयी सदा प्रेम चढले रे देवा घडे तुझी सेवा बुडलो मी भवडोही न घडे तुझी सेवा बुडलो मी भवडोही तव चरण दुःख हरण ऐकुनी हे देवा तव चरण दुःख हरण ऐकुनी हे देवा आलो मी काकुळती तारी रे देवा आलो मी काकुळती तारी रे देवा
घडे तुझी सेवा बुडलो मी भवडोही. खंचे चित्रापूर सारस्वताक वस्तुतः अशी रडी कोर कामुण्णा म्हणून म्हणतात. भवसागरांत तू बुडतस रडाती, प्राय रणाती. देवा इतल केल्या पुरो आपणा बेडा पार जायना मा. सागर म्हणूकच ना. सान एक नदी एक स्विमींग पूल म्हणून लेखल्या अंतुल्यान भायर वचे तितून सरल नाही. ता वळ बसतो तो रोडका प्राय रणाती. दावाल थोडी सेव करू कल की आपणाल एक अरेंजमेंट करू ग्रँड चलता म्हणून लेखतात. चलता तितलं पुरता मागीर परत येता पुनरपी जननम. केन्ना एक हें जाता आय एम एंटायटल्ड टू समथींग मोर. वाय डोंट आय मेक द करेक्ट डिमांड्स. सो तशी आमी सांगता ती. न घडे तुझी सेवा साध्यस खंय असल्यार साध्यस प्रोवायडेड यू मेक द करेक्ट करेक्शन. वय की ना. सो हाउ डू यू मेक द करेक्ट करेक्शन. वेन यू हांग आयल्यार हें मगल येनशी म्हूण तशी. सो खंयचे एक चित्रापूर सारस्वतान हांग आयल्यार प्लीज डोंट कम एज गेस्ट्स. कळ्ळें न्ही. हां. सो हांग कसली चूक ही कमी होण जाल्यार हेल्प मी सेट इट रायट. यू कंप्लेन यू आर अ गेस्ट. अर्थ जाताच न्हय. सो क्विकली मीट अदर वॉलंटियर्स. हाउ कॅन आय स्टे कनेक्टेड नो मॅटर वेर यू स्टे. अर्थ जाताच आतां तशी आसा. देन यू विल फायंड that richness coming in your life. बुडलो मी भवडोही जायना जाल्यार एक चिके बुडलो मी म्हणून जावच्या फाव आसा. आतां तांकां सांगचें जो पर्यंत उत्तीर्ण जाता एक बुडतस म्हणून उच्च कोटी साधक जाता आनी ताजो अनुभव जाता. जाल्यार तें एक विंगड पळयलें की एक हातूंत आमकां दर्शन जाता. एक मधुरता एक समुद्रांत कोण की बुडतस मतान तो माधुर्य ना. एक स्विमींग पूल आसा. अच्छा एक सुरक्षीत एक स्थान आसा उदकाचें. ते चेडूं रडता आसा जाल्यार कोण धरल्या ताका बापसून धरल्या शिकयता आसा. एक बुडकी मारयली दुसरी मारयली 2 म्हयन्यांत तोच स्विमींग करून वता आसा. बट ताव वळता गेली भय तशीची जाता थंय बुडचो ना. तो उत्तीर्ण जावचें आसा. धरल्या बापसून न्हय. वय की ना. तशी आमगेली स्थिती. एक फंत आमी कनेक्ट जायना फुडें. तब वळी तें आयकलें यो कसलो जाता असो बुडतस म्हूण दिसता. संवसार सागरांत न्हय. ती एक तितीक्ष वाडतस सहन करची वाडतस आनी सुरक्षीत आसात आमी. एंड स्वतंत्र मागीर तरणाची सुद्दां कला प्रदान करता. कशी एक बापूस चल्याक तशी गुरुवर्य करता ती. देर इज अ ह्यूज डिफरन्स. द पॅनीक अटॅक विल बी द सिमिलर वन बट वन इज लीडिंग फायनली फेटॅलिटी म्हणटा ती आनी दुसरें विल लीड टू ट्रान्सेंडन्स. तितलें एक तशी दवर न्हय एक दृश्टांत कल सेव करता ती. घुमटेकून करया खुशीन करया. ते चेडपण हाय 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 करता. चिक्के एक गांभीर्य शिल्प चिक्के अशें जाता जर शिकता चलना. वय की ना. सान्नाक कळना आमी सान्न हाय म्हूण जाता. वचता क्लेन्झींग जावं पळया खुशीन करया. तितलेंच एक आमकां सांगचें आसा. इफ हॅव टू शेअर एनीथींग इट इज दीस. पदे पदे हाचो अनुभव जावन दाखोवन दिल्या स्वाम्यांनी. तो एक निश्चयेन आमी सांगूं जाता. उत्तीर्ण जावचें ह्या जल्मांत तूं साध्य आसा खुशीन. आनी मुखार वचून कली एक तें सूख खंय की एक वैकुंठांत वर कैलासांतून एक कैलास हांगा उपस्थित करून दिता ती. तशें करया खुशीन करया. ओ नंदन्तु साधकाः सर्वे विनश्यन्तु विदूषकाः. अवस्था शाम्भवी मेस्तु प्रसन्नोऽस्तु पुरुः सदा. सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः. सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात्. ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः. ॐ नमः पार्वतीपतये हर हर महादेव.